धर्मदूतांचो इतिहास 20वो आवेसवोर. पावलू मासेदोनियेंत आनी ग्रेसियेंत उत्साबोळाय थांबतोच शिसांक एकठांय करून आनी तांकां शिटकावणी दिवन पावलून तांचो निरोप घेतलो आनी मासेदोनियेक वचूंक तो भायर सरलो. थंयसरल्या गांवांनी भोंवडी मारतोच आनी जायते सांगून तांकां धीर दितोच तो ग्रेसियेक परतलो आनी हांगा 3 म्हयने तो रावलो. थंय तावन सिरियेक तारवान वचूंक तो तयारी करता म्हणसर जुदेव आपलो घात घेवंक सोदतात म्हूण ताका गमलें. त्या खातीर ताणें मासेदोनियेंतल्यान परत वचूंक येवजिलें. ताचे बरोबर गेले ते हे: बेरेयेचो सोपातेर, पिरूचो पूत, तेसालोनिकेचे आरिस्तार्क आनी सेकुंदुस, देर्बेचो गायोस, तिमोथ आनी आजियेच्या प्रांतांतले तिकिकूस आनी त्रोफिम. ते आमचे मुखार गेले आनी त्रोआसांत आमकां रावले. फूग नासलोल्या उंड्याचे दीस जातूच फिलिपी थावन तारवार बसून आमी भायर सरल्या आनी 5 दिसां उपरांत तांकां त्रोआसांत मेळ्ळ्या. हांगा आमी एक सातोळे सारले. त्रोआसांत पावलूक युतिकाक जिवो करता. सातोळ्याच्या पयल्या दिसा आमी उंड्याचे मोडणेक एकठावल्या. पावलून तांकां एक बोली केली आनी तो सकाळीं वेचो आसलो देखून मोदयानीर पर्यान ताणें आपलें उलोवप चालू दवरलें. आमी एकठांय जाल्ल्या त्या उंचल्या वसऱ्यांत जायत्यो पणट्यो लायिल्ल्यो. युतिकेस नांवाचो एक तरणाटो जनेलाचेर बसलोलो. पावलू उलयतां ताका बरीच न्हीद पडली आनी न्हिदेचे भोरमेन तो 3रे माळयेर थावन जमनीर पडलो आनी तांकां मेलोलो मेळ्ळो. पावलू सकयल देंवलो आनी ताचेर आड पडून आनी ताका वेंगोवन म्हणलें, भिवूं नाकात, ताका अजून जीव आसा. उपरांत वयर वचून ताणें उंडो मोडलो आनी खेलो. मागीर तांचे लागीं खूब उलयलो आनी फांत्यार थंयचो भायर सरून गेलो. जिवो केल्ल्या तरणाट्याक तांणी घरा व्हेलो आनी तांकां जायती खुशालकाय भोगली. त्रोआसाक तावन पावलू मिलेतूस वेता आनी आमची फुडली वाट धरून दर्यांतल्यान आमी आसोसाक गेल्या. हांगा पावलू आमच्या तारवार चडचो आसलो, कित्याक ताणें आदीं अशें थारायिल्लें आनी तो थंय पर्यान गांवांतल्यान चलून येवचो आसलो. तो आमकां आसोसांत मेळ्ळ्या उपरांत ताका आमी तारवार घेतलो आनी मितिलेनेक वचूंक आमी भायर सरल्या. थंय तावन आमचें तारू फुडें गेलें आनी खियोसा मुखार थांबलें. दुसऱ्या दिसा आमी सामोसाक पावून थांबल्या आनी 3ऱ्या दिसा मिलेतूस पावल्या. आजियेच्या प्रांतांत थांबून वगत करिना जावंक एफेस सोडून पावलून फुडें वचूंक थारायलें, कारण 50व्या दिसाच्या उत्सवाक जाता जाल्यार जेरुसल्याक पावूंक तो ताकीद करतालो. एफेसाच्या जाणट्यांक पावलूची बोली. मिलेतूस तावन पावलून एफेसाचे पवित्र सभेच्या जाणट्यांक आपोवंक धाडले आनी ते पावले तेन्ना ताणें तांकां अशें म्हणलें, आजियेच्या प्रांतांत हांवें पांय दवरलो त्या पयल्या दिसा तावन हांव तुमचे मदें आसलो तितलोय वेळ कसो वागलां तें तुमी जाणात. जुदेवांच्या आडगा नाटकांक लागून म्हजेर आयिल्ल्या कोश्टां मदें दुखां गळोवन सगळे ल्हानविकायेन हांवें सोम्याची सेवा केल्या. तुमकां बऱ्याक पडटा तें करूंक
हांव केन्नाच फाटीं सरलो ना. हांवें तुमकां दोर पुरगोट केला आनी सोबे माजार आनी तुमच्या घरांनी हांवें तुमकां शिकोवन दिल्या. देवाशी परतून येयात आनी आमच्या सुम्या जेजूचेर बावाट दवरात म्हूण जुदेवांक आनी ग्रीकांक हांवें उलो मारला. आनी आतां पळयात, आत्मो म्हाका आपलो कैदी करून व्हरता म्हूण हांव जेरुसल्याक वेतां. थंय म्हाका कितें घडटलें तें हांवूच नकळो. पूण म्हाका बणकोण आनी कोश रावतात म्हूण पवित्र आत्मो दर एका शारांत म्हाका कळयत आसा. पूण म्हज्या जिवाक कसलेंच मोल ना म्हूण हांव धरतां. देवाचे दयाळायेच्या शुभ वर्तमानाक साक्षी दिवचें म्हणयारपण सोम्या जेजू कडचें हांवें घेतलां. तें शार्ती पावोवंक आनी अशें म्हजें जिवीत सोंपोवंक ही एकूच म्हजी आशा. हांवें तुमचे मदें भोंवून राज परगटलां खरें, तरी आतां तुमी सगलीं नव्यान म्हजें तोंड पळोवचीं नात म्हूण हांव बरो जाणो. देखून आयच्या दिसा हांव तुमकां कोचीत सांगतां, तुम्हा सगल्या मदें कोणाच्याय जिवाचो जोर नास जालो हांव जबाबदार न्हय. कित्याक देवाची आख्खी येवजण तुमकां कळीत करूंक हांव फाटीं सरूंक ना. देवाचे पवित्र सोबेचो सांबाळ करूंक पवित्र आत्म्यान तुमकां अधिकारी केल्यात. तर तुमचे विशीं आनी आख्ख्या हिंडा विशीं तुमी जागृत रावात. ही पवित्र सोबा ताणें आपल्याच पुताच्या रोगता वरवीं आपली केल्या. हांव गेल्या उपरांत तुमचे मदें क्रूर लांडगे रिगतले आनी हिंड इबाड करून सोडटले म्हूण हांव बरें जाणो. आपणा फाटल्यान शिसांक ओडून व्हरचे पासत खोटी शिकोवण दिवंक तुमचेच भितरले मनीस उपजतले. त्या खातीर जागृत रावात. आनी हांवें दुखां वारून 3 वर्सां पर्यान थांबोनासतना दीस रात तुमचे मदल्या जोण एकल्याक बुद्ध दिल्या आनी शिडकायला म्हूण उगडास दवरात. आनी आतां देवाच्या हातांत तुमकां घालतां आनी ताचे दयाळायेच्या उतराक तुमकां पातयेतां. तुमकां बांदून हाडूंक आनी सगल्या पवित्र केल्ल्या बरोबर तुमकां दायज दिवंक त्या उतराक पदवी आसा. हांवें कोणाच्याच रुपयाची वो भांगाराची वो न्हेसणेची आशा धरूंक ना. ह्या म्हज्या हातांनी वावर करून म्हज्या आनी म्हज्या बरोबरच्यांच्या गरजांक हांव पावलां म्हूण तुमकां माहिती आसा. दुसऱ्या कडचें घेवचे परस दुसऱ्यांक दिवप अदीक व्हड भाग. ह्या सोम्या जेजूच्या खाशा उतरांचो उगडास धरून कोश्ट करून असोगतांक आदार दिवंक जाय म्हूण सगले भाशेन हांवें तुमकां दाखयलां. हें उलयल्या उपरांत तांचे बरोबर दिंबेर रावून पावलून मागणें केलें. ते सगले दुकानी रोडूंक लागले आनी पावलूक वेंग मारून ताचो उमाव घेतलो. ते आनी केन्नाच ताच्या तोंडार नदर घालूंक पावचे नात म्हूण ताणें सांगिल्ल्यान तांकां भोव व्हड खोंत भोगली. उपरांत तारवार पर्यान ते ताका पावोवंक गेले.